यूथ ऑफ जीएसबी वीक्षकांक नमस्कार. ऑगस्ट 5 तारीखेक बेंगळूर काशीमठ अंतू जीएसबी पारंपरिक आहारोत्सव कार्यक्रम हरिगुरु कृपेन तुमगे सगळ्याले सहकार निमित्त भारी अद्धूरी विजृंभणेरी तशीच यशस्वी रीतीर चल्लस. या कार्यक्रमांतू भाग घेताना सुरवेक रिजिस्ट्रेशन काउंटर अंतू तुमगे डिटेल्स सकट घेतिले. 5000 बशी वैरी आशिल तसले कूपन अंतू 3 अदृष्टशालींक स्वाम्याल दिव्य हस्तान 3 प्रमुख जनाक म्हळ्यार प्रथम द्वितीय तृतीय 3 जनाक अनुग्रह प्रसादू मेळ्ळालस. हाजी डिटेल ह्या दृश्यावळींतू तुम्ही पळोयत. फस्ट आमगेले टोकन नंबर 2113 पूर्णिमा प्रभु 9844073446 हांगेले मोबाईल नंबर ह्या नंबराक आमी कॉन्टॅक्ट करून तांकां ತಿಳಿಸಿದಾಚಿ. हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा. हरे वेंकटेशा गुरु वेद व्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा. गुरु चरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. ಗುರು ಚರಣ के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ. आणि आमगेले पुरा इन्स्ट्रक्शन्स फॉलो केला. ह्या टोकन नंबर 4665 श्वेता कामत जालहಳ್ಳಿ बेंगळूर हांगेले मोबाईल नंबर 8088435825 आणि हांगेले ईमेल एड्रेस पुरे बरयला. आम्ही दिलेले इन्स्ट्रक्शन फॉलो केला हांकां सेकंड आयला. ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ. ಭುವಿಯೋಳು 333 आमगे टोकन नंबर साधना प्रभु हन्नी दशिंची अन्नेला एड्रेस अर्ध गलतिगिनी मोबाईल नंबर करेक्ट गलना साधना प्रभु 9902003703 हांकां दिल्ली स्थान मेळ्ळा. ಅದೃಷ್ಟಶಾಲಿ या 3 जन अनुग्रह प्रसाद मेळ्ळल्यान बेंगळूर काशीमठ येवन तुमगेले प्रसाद स्वीकार कोरेत.